हे पहिले तुम्ही शेतान कसे हे भोवता ते हरणा कितें रे तेका म्हणटात पळय ही जनावरां पळय शेतांतली कशी येवन भोंवता आमकां नीलगाय अशें म्हणटात हांगासर हांकां पळय कितले तरी आसा हे शेतान अशे उडयो मारीत भोंवता पळया गोरवां बिरवां कशी दवरून हे केल्ली आसा बरी आपली पळयतात गोरवां बांदून दवरतात ह्या गोरवांच्या शेतांचो हांकां जाय तो उपयोग हेंच्यांनी हें जाल्यार सगळ्यान बरी गजाल म्हणजे तुमी हें पळया हांगा न्हू हेज्या भितर न्हू रेंव आसा आमी रेंव पोतयेन बी भरून दवरता पण हे लोक कशें करता पळयले हे रेंव जे आसा ते अशेंच हे लोक भितुल्यान रेंव आसा आनी ही रेंव अशी धापून दवरतात ना कुत्रे तेतून वाट लावंक शकना ना भुरगीं तेतून वाट लावंक शकना आनी अशें म्हणून ही रेंव दवरलेली आसा आनी नाशाडी हेची जायना हें अशें आसा मागीर तुमी पळया हे सगळे आमी हांगासर अशें हे शेत अशें इतलें बरें दिसता ह्या शेतान अशें रावपाचें कशें दिसता वातावरण सारकें नो पोल्युशन हांगासर पोल्युशन खंयच ना आनी हांगासर हेंची घरां तुमी पळयल्या धाकटी धाकटीच हेंची घरां ही सगळी पळया तुमी अशी सगळी धाकटी धाकटी घरां सगळे परिवार एक ल्हानसो परिवार हेंचो आनी हे सगळे अशें हे गवत आसा हे शेतांतले भाताचे गवताचे सगळे झोपडी दाखयले हे पळय हे अशें आसा पळय ह्या सगळे कडेन रेंव हेंच्यांनी कशा रितीनी पॅक करून दवरलेले आसा पळया हेचे दुसरी आमी चूल तुमकां दाखयतली आसली तेंची देवाची घुमटी पळय हांगासर आसा हे सगळे पळया तेंच्यो कश्यो बारीक बारीक घरां हे झोपडे तुमकां दाखयता हांगा हे पळय हे हेंचे दार म्हणजे तुमी पळया हांकां देवा दार हेंचे कडेन ना एक साडी लावन हे लोक अशे धापून रावतात आनी हे लोक अशी भितर आसा मातसो यो अशे भितर ही अशी चुलीन हांगा रांदून ही पळय जेयतात पळया ते पळय ही रांदून अशी जेवतात इतलें सुंदर वातावरण हें बरें दिसता ह्या गांवांत आमकां येवन हांगासर आमकां हॅपिनेस आनी प्रत्येकाच्या झाडान तुमी पळयच्या हे अशें कडुलिंबूचें झाड आसा हे खरें आरोग्याक सगळ्यान बरें झाड म्हणटा ते दारा दारांनी हेंचें कडुलिंबाचें झाड आसा हेंची सुकलेली पानां हे लोक धूप घालतात त्या लागीं करून घालता तो हेंचो कडुलिंबाचो जो पालो आसा त्या पाल्यान तुमी पळया आतां ह्या भुरग्यांक सुद्दां न्ही अशी खांदी काडल्या म्हणजे हे दांत घासपाक लागून मागीर वापर हेका पोट निरोगी रावपाक लागून हो कडुलिंबाचो मागीर ते पानाचो धुवर आरोग्याक सगळ्यान बेस्ट म्हणटा तो कडुलिंबाचो पान आनी हेकाच लागून कोरोना वेळार खंय हांगासर लोकांक कोणाकूच हानी जावं ना खंय जे कोरोनाचे हितून लोकांक हांगा कोरोना म्हणटा तो ना तो आतां सांगता पळय कोरोना म्हणटा तो आमकां खबरूच ना म्हणून आनी इतलें तुमकां सांगता आमच्या गोंयान हें अशें ना कडुलिंबाचें झाड आमी खंयच लायना आसलेलीं झाडां सुद्दां आमी मारता आनी म्हणूनच आमी चड रोगांनी मरता प्रत्येकान खरें म्हणलें जाल्यार न्ही दारा दारान कडुलिंबू लावप हें चड गरजेचें आसा हें एक अशें झाड आसा हें निरोगी तुमी पळयलें तेंच्या दाराक दार ना की बेश्टो असो पड्डो लायला कोण तेंच्या घरान भितर सरना हें एक वैभव पळय आसा एक गरिबाचें घरां हें सुंदर घर आनी बरें घर आमकां बरें दिसलें हें सगळें पळोवन आमी हॅपी आहा हांगासर 1-2 दीस आमी रावतलीं म्हणून आसा देव बरें करूं.